549 districts and 2,911 blocks across tribal dominated areas in 26 states of India and 4 union territories, ensuring comprehensive development for these under-deserved regions. In Goa, we have total of 25 villages which fits into this criteria of 50% and above population with over 500 population. Across 9 talukas, गोंयांत भितर 9 तालुक्यां भितर 25 आमच्या विलेजी आयडेंटिफाय केल्ले आसात ह्याच्या खातीर and Goa covering a total of 23.8% of tribal population in Goa. A total of 17 line ministries which have to ensure that all ST populations have to be saturated with 25 programs identified till 2029. ह्या 5 वर्सां भितर आमकां 17 मिनिस्ट्रींतल्यान जे कितें आसतलें एग्रीकल्चर आसतलें किंवा सोशल वेलफेअर आसतलें ट्रायबल आसतलें एज्युकेशन आसतलें स्पोर्ट्स आसतलें ह्या 17 मिनिस्ट्रींतल्यान आपल्या भागांतल्या सगळ्या ST पॉप्युलेशना पर्यंत ज्यो सुविधा तांचे ज्यो पॉलिसीज आसात ज्यो स्किम्स आसात त्यो तांचे पर्यंत पावोवपा खातीर हो एक मिशन मोड अभियान हें करता. धरती आबा जन भागीदारी अभियान aims at raising awareness of individual rights, entitlements and key government welfare schemes to ensure doorstep delivery of documents and benefits. This Abhiyan is planned between June 15 July to July 15, 2025. ह्या एका महिन्या भितर आमकां सगळे कडेन आमचे कांय कॅम्प्स बिगीन केले आसात सच एज FRA, फॉरेस्ट राइट कमिशन किंवा बाकीचे हॉस्टेल्स प्रोवायडिंग बाकीचे रस्ते हर घर जल नल से जल ह्यो सगळ्यो स्किमी आमी गोंयांत भितर खूब पयलीं सुरवात केल्ली आसा आनी ताजे रिजल्ट्स आमकां बरे मेळटा. ज्यो आयडेंटिफाय केल्ल्यो आसात त्यो विलेजीस